दिव्यवाणी, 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे, आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मोरये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी, आमेन. अबळे सोम्याची साकर. तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे तेन जावं. नमान मोरये, कुरपेन बरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी, आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी, आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये सोम्या, बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात, आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता, आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता, आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता, आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन, म्हजी मत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी सलय, आमेन. सरल्या बावर्त्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत, आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितमीच्या रसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मोरयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बगसाणें, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत, आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी, आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंते मरिये, देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. आनंदाचे मिस्तेर. पहिलो मिस्तेर, सोमी जेजू जिवन जाता. आमच्या अपराधां खातीर देवा बापान जेजूक मरणादीन केल्लो आनी आमकां नितीवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवन तुटयलो. क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनूय आमच्या पातकांत आसाव. पूण क्रिस्त खरोच जिवन जाला, मोरान पावलेल्यांतलो प्रथम फळ तो म्हणटा सांव पावलो. जेजूचें जिवंतपण आमच्या भावार्थाचे बुन्याद. जेजू सारके जिणी जियोवन ताचो पाटलाव करतल्यांकी मेळचें इनाम हेंच. कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक आमी राखून आसाव. जेजू कुर्साच्या मरणा मुखांत्र नाश करूंक जुदेव मुखेल्यांनी योजन केल्लें आनी तातूंत ते यशस्वी जाले. पूण जेजूच्या जिवंतपणा वरवीं ताचें योजन निर्फळ जालें, कित्याक जेजूच्या जिवंतपणा वरवीं जेजून ससनाक मरणाक नाश केलें आनी ससनाचें जिवीत आमकां उगडापें केलें. अशें ताचें जिवंतपण नव्या जिविताचो दरवाटो जालो. जेजूच्या कुर्सा मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत लाभलां आनी पातका वरवीं दांपुल्ली सर्गींचीं दारां परत उगडल्यान. जेजूच्या जिवंतपणा विणें आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमच्या जिणेचो शेवटो अस्पश्ट. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कुरपेन भरले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जशी आदी तशेंच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, सोमी जेजू सर्गाक चडटा. जेजू जिवन जावन 40 दीस पर्यंत तो शिसाक दिश्टीक पडतस तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर वकोवन व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक चडोवन वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या भावार्थाचो गूट. जेजू आमच्या पातका खातीर मेलो तर आमी ताच्या सडवणेच्या संतोशान जियेवया. जेजू जिवन जावन सर्गार बापाच्या उजवेशी बसला तर ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो तर ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेगोन रावया. जैतेवंत जाल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक परत येतलो, देखून आमी ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेगान राखून रावोंक जाय. तवळ पर्यंत आमी ताचें राज ह्या संवसारी परगटूंक जाय आनी ताच्यो साक्षी जावन आमी जियोंक जाय. अनंत बरी तांकवार मरये, जशें सोमी तुजे सांगाता आसा तशें तो आमच्याय सांगाता आसा म्हणल्यार भावार्थाच्या धैर्यान जियोंक आमकां फावो कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तर, पवित्र आत्मो अंकार मोरयेचेर आनी अपोस्तलांचेर देंवता. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो, पूण सर्गीन तावन येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांत रावा जाय म्हूण जेजून अपोस्तलांक सांगिल्ल्या प्रमाणे, जेजू जिवन जातच 50व्या दिसा, पेंतेकोस्ताच्या दिसा, ताणें मोरये संगी मागण्यार आसलेल्या आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो धाडलो. पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवंक झड वाऱ्याचो आवाज जालो. ताणें दिवची दैवीक मोगाची आनी ताच्या सक्तेची देणी दाखोवंक उज्या सारक्यो जिबो दिसल्यो आनी ते परक्या भासांनी उलोवंक लागले. पवित्र आत्म्यान दिवच्या धैर्यान, संतोसान आनी बुजोवणेन ते भरले. त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेता. देखून पवित्र आत्म्याचें मन दुखयनासतना ताच्या प्रेरणा प्रमाणे चलोया आनी ताणें दिवचे बुजोवणेंत संतोष पावया. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान धर्मदूत धैरादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हूण परगटूंक लागले. अशे साबार आनी तांची पातकी जिणी बदलून जेजूक सोडवणदार म्हूण स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र आत्मो आज पवित्र सभेन तसो वावर मुंदारिता आनी जेजूची सुवार्ता परगटोवंक प्रेरण दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जशी आदीन तशेंच सता आणि सदा सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, आंकवार मरयेक कुडी आत्म्या समेत सर्गींक येतात. जल्माल्ल्या मनशाक मरोंक आसा. मनशाच्या कुडीचें मरण ताच्या सैमांतल्या पातकाची शिक्षा. जेजून आमकां सैमांतलें मरण आपलें करून कुर्सार मरोन पुनर्जिवंत जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. जेजून दिवचें हें आत्मीक नवें जिवीत आमच्या मरणादीक कुडींक तांच्या पुनर्जिवंतपणा वेळी खंडीत मेळटलें. जेजू आपले माये मरयेक ह्या संवसारी तिचें जिवीत सोंपतच कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हरता, कित्याक तिचें थंय सैमाचें पातक जावं हेर कसलेंच पातक जावं ना. जशें भुमी वैकुटांत अरंबार पातक नातिल्लें आनी मरण नातिल्लें, तशें जेजूक म्हूण तयार केल्ल्या भुमी वैकुटांत म्हणजे मोरये थंय पातक ना आनी मरणाची कुसडाई ना. देवान मोरयेक कुडी आत्म्या सवे सर्गार व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वाखणया. सर्गार आसची आमची माय आमकां तिचे संगी येवंक प्रेरण जावं. सर्ग आमच्या जिणेचो शेवट तशें आसता ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत यात्रिका परी जियोवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गीचें सूख बगोवंक अत्रेग्या. आमची कूड पवित्र पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या, तर आमच्या आनी हेरांच्या कुडीक गौरव दिवया आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान राखून रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां एक प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेज. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचसो मिस्तर अंकार मरियेक सर्ग संवसाराचे राणी म्हूण कुरवार करतात. हें जातच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकांचो मोह हांवें देखलो. तांतू सर्व देसां भासांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक दोवे न्हेसोन आनी आपल्या हातांनी काजरा ताळे घेवन शिंयासनां आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मान म्हणटालो, तारान शिंयासनाचेर बसलेल्या आमच्या देवा तावन, तारान शेळये तावन. सिंहासना भोंवती मलगड्या आनी चार जिवयां भोंवती उबे आसलेले सोमेस्त देवदूत सिंहासना समोर साष्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन कर म्हणाले, वयतें आशिर्वाद आनी महिमा, जाणवाय आनी उपकार, स्तुती, मान, पदवी आनी बळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक. तेदवा अंतराळी एक व्हड कुणा दिश्टी पडली. एक स्त्री सुरयो न्हेसलेली, तिच्या पांयान तळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकोट. सर्गींचे महिमेवंत पवित्र सभेंत संत भक्त आनी देवदूता संगी मोरी आमची माय सोबता. देवपुताची आवय जावन सोडवणेच्या चारित्र्यांत संपूर्ण सहकार दिल्ले तिका देवान सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या. तर तिका फावो जाल्ल्या ह्या वर्त्या गौरवा पासत आमी संतोश पावोवंक जाय आनी सर्गी राजान तिका भेटोवंक दीस मेजूंक जाय. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जशी आदीं तशेंच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये, भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौसवचे खातीर. सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळतामची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळतामची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती आंकवारींचे आंकवारी, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये, आमा पासत विनाती कर. बहु नितळी माये, आमा पासत विनाती कर. खत नातल्ले माये, आमा पासत विनाती कर. आपुट्ट माये, आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये, आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये, आमा पासत विनाती कर. सुबोधिनी माये, आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये, आमा पासत विनाती कर. सडवणदाराचे माये, आमा पासत विनाती कर. भोवशाणी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर. माना पात्र आंकवारी, आमा पासत विनाती कर. परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी, आमा पासत विनाती कर. पदवेदार आंकवारी, आमा पासत विनाती कर. दयाळी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर. विश्वासी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर. नितीच्या आरस्या, आमा पासत विनाती कर. जाणवायच्या सिंहासना, आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासत विनाती कर. आत्मीक पलंगणा, आमा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा, आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुरसा, आमा पासत विनाती कर. गाडयाच्या बुरसा, आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दारवाट्या, आमा पासत विनाती कर. मांत्या फाराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्रया, आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे राणये, आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे राणये, आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे राणये, आमा पासत विनाती कर. अपोस्तलांचे राणये, आमा पासत विनाती कर. मार्तीरांचे राणये, आमा पासत विनाती कर. आंकवारींचे राणये, आमा पासत विनाती कर. सोमेश सांता भक्तांचे राणये, आमा पासत विनाती कर. सैंबाच्या खतावीण गर्भी संभावल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर. सर्गी घेतल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे राणये, आमा पासत विनाती कर. समाधानाचे राणये, आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. बोगोस आमकां ये सोम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. दयेन आयक आमकां ये सोम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. काकूळत आमची कर. तुजे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस विघ्नांतले आमकां सदांच निवार. अनंत बरीत आनी सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौज समचे कते. प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हण आमी तुजे लागीं परताव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, अध्याय 17 वाक्य 11 तावन 19. आतां जेजू जेरुजलेमाक वचोंक म्हूण सामारिया आनी गलिलिया प्रांत्याच्या गडी लागशिल्ल्यान समकतलो. तो एक हळ्ळेंत रिगतना 10 जाण कोडकार ताका मुखार मेळ्ळे. पयस रावन व्हडल्या ताळ्यान बोब मारून ते म्हणाले, जेजू मिस्त्री, आमची काकूळट कर. तांकां पळोवन जेजून म्हळें, वचा आनी तुमकांच याजकांक दाखया. वेता वेता ते नितळ जाले. तांचे मदले एकलो आपूण नितळ जालो तें पळोवन व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णीत पाटी आयलो आनी जेजूच्या पांया मुळांत सरपडून ताचो उपकार बावडूंक लागलो. तो एक समारियागार. जेजून ताका सवाल केलें, 10 जाण नितळ जाल्ले न्हय गी? हेर 9 जाण खंय आसात? ह्या पोरगांवे शिवाय पाटी येवन देवाक वर्णितलो हेर कोणूच ना जालो काय? उपरांत जेजून ताका म्हळें, उठ आनी तुजी वाट धरून चल, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. देवाचें उतार हें. जेजू आमचो श्रेश्ठ याचक, तो मात्र आमकां नितळ करूंक शकता. ताच्या काकुळतीन आनी ताच्या पवित्र रक्तान आमी सर्व नितळ जाल्या. जेन्ना 10 जाण कोडकार आपल्या कोडाच्या पिडेतावन नितळ जावंक जेजूची काकुळत मागतात, तवळ जेजून तांकां सांगलें, वचा आनी तुमकांच याजकाक दाखया. वेता वेता ते सकट नितळ जालें खरें, पूण 10 जाणां पैकी एकलो मात्र पाटी येवन जेजूक उपकार बावडूंक लागलो. आमी आमच्या पातकाच्या कोडान नितळ जावंक जेजूची काकुळत मागल्ल्या वेळार जेजून आमकां सांगचें, वचा आनी तुमकांच याजकाक दाखया. जेजूच्या ह्या उतराचेर आमी भावार्थ दवरून कुमसाराच्या साक्रामेंतान याजका सरशी गेल्यार त्या साक्रामेंतान तोच जेजू आमची पातकां धुवन आमकां नितळ करता. उपरांत आमी येवकरिस्ताच्या साक्रामेंता मुखांत्र आमच्या श्रेश्ठ याजका जेजू सरशी येवंक अर्घा दिवन अर्घा बलिदानांत वांटेली जावन देवाक वाखणया. ह्या मारिफात आमी आमची सोडवण जोडूंक पावतले. सांज जुजेक बुधवाराचें मागणें. सरेस्परा कनवळ्या बापा, आमच्या सोडवणदारा जेजूची आनी ताचे माये मोरयेची मोगान आनी विश्वासपणान जतन घेवंक तुवें बागेवन जुजेक विंचलोय. तेच परी तुवें ताका आख्खे पवीस सभेचो आमच्या दियेसेचो शारोती नेमलोय. ताच्या आदारान सोडवणदाराचें जिवीत आमचें तें वाडात वसो आनी समेस्त मनशांक ताची सोडवण फावो. सक्कड कुटुंबाच्या वडिलांनी भागेवन जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणी पाळूंक आनी समेस्त वावराड्यांक तांच्या कामाचो प्रतिफळ मेळोवंक तुजे कृपेचो आदार दी म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. हे भाग्यवंता जुजे, तुज्या आनंदाच्या व्हडपणा खातीर, तुज्या विनतेच्या पदवे खातीर आनी तुज्या आपुरबायेच्या शेकायपणा खातीर मान आनी मोग फावो जाल्ल्या आपलो पस्को बाप जावन विंचोवन काडलेल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निस्कळवंत पती जावन तुका विंचून काडिल्ले मरये मुखार हांव तुका म्हज्या कुटुंबाचो आनी म्हज्या सर्व वस्तूंचो भोव मोगाळ मजतदार आनी पातयेणेचो पालक म्हूण विंचून काडटा आनी केदींच तुका सांडचो ना म्हूण आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण तिरनिचेव करता. आतां तुज्या मांताच्या आश्रया भितर म्हाका काणगे आनी दवर म्हूण हांव तुजे लागीं लालेवन मागतां. हांव सदांच तुजो चाकोर म्हणल्या परी सर म्हज्या करण्यांनी म्हाका तूं कुमोक कर. जेजू आनी मोरये कडेन म्हजे पासत विनंती कर आनी भोवकन म्हज्या मरणाच्या तणीर कळनासतना म्हाका बुजवण आनी बळ दी. हे सांज जुजे बापा, आमचेर येवच्या इतल्या कश्टा मदें आमी तुज्या पांयां लागीं येता आनी तुजे पतिनेचे शेकाये उपरांत तुजी शेकाय आमी व्हड पातयेनेन मागता. तुजे मदें आनी पाप कतनातल्ले देवाचे अंकार माये मदें आशिल्ल्या त्या मोगाच्या एकवटा वरवीं आनी जेजू बळकातय तुवें दवरिल्ल्या एका बापायच्या मोगा वरवीं आमी तुजे कडेन मागता. पळय म्हूण काकुळतीच्या दोळ्यांनी त्या दायजाचेर जे सोम्या जेजू क्रिस्तान आपल्या रक्तान घेतलां आनी तुजे पदवेन आनी कुमकेन आमच्या गरजांत आमकां पाव. हे भाग्यवंत कुटुंबाच्या जागृत राखण्या सोम्या जेजू क्रिस्तान विंचून काडलेल्या लोकांक सांबाळ. हे भोव मोगाळ बापा, ह्या संवसारार पडलेली फटकिऱ्या शिकपाची आनी खोटेपणाची ख्यास्त आमचे तावन पयस कर. हे भोव बळादीक शारोती सर्गीतावन आमचेर काकूळ दवरून आमकां यमकोंडाच्या पदवेचेर जैत व्हरूंक कुमोक कर. जशा आदी मगा जेजू बाळकाच्या जिवाचेर अनवार आयिल्ल्या वेळी तुवें ताका निवारलोय तशेंच आतां देवाच्या इगर्जेक दुस्मानाच्या पासांतली आनी समेस्त विघ्नांतली सांबाळ. आमच्या हर एकल्याचेर तुजी शेकाय सदांच आसूं दी. अशें तुज्या देखी प्रमाणे आनी तुज्या कुमके वरवीं शेगुणान जियोवच्याक भक्तीपणान मोरच्याक आनी सर्गाराजान सासणाच्या सुखाक आमी पावच्याक. आमेन. ह्या तेरसा वेळी मागोवंक विनवणी केल्ली तेसांवां हे परी आसात. मुंबयांत एक भाव गॉल ब्लॅडर सर्जरीक वळख जावचो आसा. ताचें ऑपरेशन बऱ्यान जावचे खातीर मागण्याक विनवणी केल्या. एक भयण कठीण आर्थरायटीस समस्या जावन कश्टोन आसा. तिका बेगीनच सवकासाय मेळचे खातीर मागया. एका भावाचे आयकोनची सकत परत मेळचे खातीर मागोवंक विनवणी केल्या. गोंयांत हांव एका भयणीन तांच्या कुटुंबांत शांती समाधान लाभचे खातीर मागोवंक विनवणी केल्या. ह्या तेसांवां संगी आमची तेसांवां आमी मेळोवया आनी सर्वेस्पर देवाची बेसांवां आनी ससाई जोडया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेज. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. बाप साहेबाच्या इराद्या पासत सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेज. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसाच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकांचेर सर्वेस्पर देवाची धाराळ बेसावां आमी मागया. मरी माय आपल्या पुता लागीं विनवणी करून दी. सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबान सुख शांती समाधान तो फावो करून दी म्हूण सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेज. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये भाग्यवंता जुजे देव मायेच्या पोती सर्गींच्या सोबीत फुला पदवेदार शेरोती जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका. ये भाग्यवंता जुजे क्रिस्ताक पोसक्या बापा रक्तान ताच्या सोडयल्या जातूं बापय भोगता. जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतो म्हाका ये भाग्यवंता जुजे देव कुटुंबाच्या धन्या विसणार देनी बेसावा वांटून धाडतो आमकां जुजे बापा पावतो म्हाका जुजे बापा पावतो म्हाका जुजे बापा पावतो म्हाका जुजे बापा पावतो म्हाका मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी.